नमस्कार. आयज आमी तेरेखोल गांवांत हांगासर तूं पळयता आसतलें तेरेखोल हो गांव आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या एका सायडीक एक भाग म्हणजे आमकां तेरेखोल येवंक जाय जाल्यार फेरी घेवन येवचें पडटा आनी ह्यो सदांच ह्यो गांव आसा तो खंय तरी दुर्लक्ष केल्लो गेलो वयता सदांच. आनी जेन्ना आमदार जाला त्या पासून जे कार्य आमचे सुरवात केल्या म्हणजे प्रायोरिटी आमी तेरेखोलचे सगळे स्थानीक आहात ते सदांच बाय इलेक्शनाक आनी गेल्या इलेक्शनानूय म्हाज्या वांगडा फूल फ्लॅश आसलेले. तेंचो सपोर्ट तेंचो आशिर्वाद सदांच आसतालो आनी म्हाजी प्रायोरिटी आसली तेरेखोलान कितें ना कितें तेंचे डेव्हलपमेंटाची गोश्टी जे आहा ते करपाचे. तुम्ही पळयता आसतली इतली वर्सां पावर सप्लाय आहा तो महाराष्ट्रांतल्यान तेरेखोल गांवांक मेळटालो. आयज आमच्या गोंय म्हणजे गोवा स्टेटी आमच्या स्टेटी कडल्यान तांकां पावर सप्लाय मेळटा. आयज आमी फावंडेशन म्हणजे नाल फोडला रोड वायंडींग हॉट मिक्सिंगेचो तो प्रायोरिटीचेर घेतला. कितलोसो तेंप हॉट म्हणजे हांगासर डांबर सुद्दां पडोंक नासलेले आनी रोड तशाक तशे आसले. सो आमी एंटायर तेरेखोलचे रोड जे आहा तितके हॉट मिक्सिंगेक घेतलेले आहा, रोड वायंडींग घेतलेले, ड्रेनेज घेतलेले, क्रॉस ड्रेन्स घेतलेले आहा, परत साखो जो एक आहा तोय घेतला. तितून म्हणजे टोटल कॉस्टिंग आहा ती 1 crore 71 lakhsचो टोटल कॉस्ट आहा. डेफिनेटली प्रत्येक रोड मांद्रे मतदारसंघान आहा तो नेक्स्ट मार्च ते एप्रील मेरेन सगळे कंप्लीट जातले. आमदार बाई जीत बाई आदोळकर ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सो आमचो वावर कितलीं वर्सां 20-25 वर्सां जालीं हांगा तेरेखोल कांयच जावंक ना. सो जायतीं आमी 2-3 कामां आमी बाई कडेन घातलेलीं आसा आनी ह्या नवें काम जे स्टार्ट केल्लें आसा ती कामां आमची जातली आनी हें काम बेगीनच्या बेगीन जातलें आनी दुसरी कामां जातली आनी आमकां खरेंच 25 वर्साचो कांय मेळोंक ना पळय ते ह्या वर्सा भितर आमकां मेळटलें म्हणून म्हाका रावता. देव बरें करूं. The voice for